हॅलो, हांव रमेश भोवी. आयज व्हिडिओ काडपाचें कारण आनी म्हाका दिसता हांव खूब तेंपान येता. पयलीं हांव कोविडान रेग्युलर येतालो लायव्ह हे तें. आनी आयज जो इन्सिडंट जालो आमचो रामा काणकोणकराचेर खूब वायट दिसलें. असो मारप म्हाका दिसता आमचे खंय क्रिमिनलाकूय मारिनासतले पुलीस बसून अशे खंयचे क्रिमिनल सारके वर्स्ट कोण रेपिस्ट सारके वर्स्टान वर्स्ट तेका बसून अशें कोण मारिना, कोणूच मारिना इतको जो लायक सारकें तेजे वर्स्ट ट्रीट केलो तेका सुरी वायरी घेवन फुटेज पळयतालो हेजो आनी खरेंच खूब वायट दिसलें. अशें तो डिजर्व करिना. हेच्यान वर्स्टाचे वर्स्ट कसले कसले क्रिमिनल आयज आमच्या पॉलिटिक्सान आहात, पावरान आसात, कसले कसले कांड करून तेंका पासून असली ट्रिटमेंट केन्ना मेळांक ना. आनी म्हाका खरेंच वायट दिसलें. आनी रामा काणकोणकर हेका हांव वळखता कोविडानसूनच. आनी चडशे जे सोशल मिडियाचेर हांव कोविडानसूनच येयल्लो आसा, खूब जाणांक खबर आसतलें. आनी एम्बुलन्स स्टार्ट करून GMCन हांव पावपाचो फर्स्ट टायम हांवें पांय घातलो तो म्हणटा रामा, जो म्हाका फर्स्ट टायम गावल्लो म्हापसा कसले तरी हेचे एम्बुलन्साचे कितें उलयतना. आनी तेजे थ्रू हांव GMCन पावलो. तेजे थ्रू हांवें भितून पळयलें सारकें एक्स्ट्रीम आसतना आनी जितके जीव ते लोकां खातीर तेणी रिस्क घेवन आपली फॅमिलीक घरा भायर रावचो पडटालो. हांव तोच रावान येयला आनी पळयला केन्ना लायक खूब जाण आतां खूब सोशल वर्कर पळयतात. खूब जाण येयल्लो गेलो सोशल वर्कर म्हणटा कोविडान. हांवें थोडेच जाणांक हे पळयल्यात जे कोविडान वावरला. एक्चुअली हांव तांकां देव म्हणटा. तेतूंतलो एक रामा. खूब जाणां खंयचेय पार्टीचे आसूं ते, खंयचे हेचे, जेन्ना ते वावरलात कोविडान तेंका जाल्यार हांव देवूच म्हणटा. कित्याक तेन्ना तेंच्याच रुपान देव येवन हे कामां करून घेतला. खूब जाण आहात तशे, डॉक्टर घेयात, एक्टिविस्ट घेयात, सोशल वर्कर घेयात. आनी तेन्ना वचून रामाक वळखता. पूण आयज जे गोंया खातीर आवाज उखलता तेका हट. आनी अशें म्हाका कोणाच वांगडा हें घडोंक फावना. आनी हे जे ग्रूप जे येयल्यात, कोणी धाडल्यात आनी तेजो हांव पळयतालो फुटेज, एकटो वायट कपडे घालून बूट बीन घालून तेजो शूट करतालो तो पळय. जे हांवें ते कोण धाडला न्हू तेंकां तेजे एक वर्ड दवरता, सर. ज्या सरा खातीर तुमी आयज स जाण जावन तेका मारल्यात, व्हिडिओ काडल्यात, अशें बरें आयज कर्मा न्हू खूब सर्कल ह्यो. आतां व्हिडिओ शूट केला तेचे स्पेशली हांव सांगता तुमचो असो कोणा तेचो येतलो तसोच. आयज को व्हिडिओ शूट केला न्हू अशें तुमच्या वांगडा घडटले. आनी जेन्ना तुमच्या फॅमिलीक कशें दिसतले ते पळोवंक जाय. अरे तुमी तेका असो मारलात पळय, भुरगीं आहा, ती बायल आहा, ती बापूय आहा, आवय आसा, तेंकां कशें दिसता आसतलें. फाटीं तेजो होच एटॅक जाल्लो. ओके, तेतूंतलो एकटो कोण तरी आहा म्हणटा. आनी कोणी केला, हांव कोणाचें नांव कितें म्हाका कांय खबर ना. कोणी कितें केला पॉलिटिकली काय आनी कसलो रिवेंज घेतलो, भलत्यान कोणी घेतलो. पूण असो ते ग्रूप ते कोण येयल्ले तुमी अशें तुमी तेका मारल्यात. अशें कितें तुमच्या फॅमिलीक ते मारतल्यांक हांव सांगता, तुमच्या फॅमिलीक अशें तुमी ट्रीट कोण तरी घेतात. थोडे न्हू आमच्या फॅमिलीक कितें तरी केलें. हांव हातून घेवन गेला. म्हाज्या वांगडा घडला न्हू. आमच्या फॅमिली खातीर आमी कितें केलां हें जाता. पूण तुमी तुमच्या फॅमिलीक तरी तेणी रामान केन्ना करूंक ना, केन्ना आयकांकूय ना. तशें तुमी सगळे जाण येयले डिफरंट तेका एटॅक करपाक. जाल्यार मानतलो चल तुमच्या फॅमिलीक बीन. पूण तुमी हे सगळें केलें. एकटो तो कोण सर, आतां वर्ड दवरता सर, कोणा खातीर तुमी वावरतात पळय, हे वर सगळे काय आसचें सगळें टेम्पररी. सगळे जाण जे पावरार आयज उठतात आनी तुमी आयज उठतात, तुमचोय टायम येतलो. आनी कोणाचे खुस्तार तुमी आयज उठतात ते तुमकां कोण पावचे ना. आनी कोणाक बरो अशें कितके वर्स्ट म्हाका दिसता तुमी बेकार आसतले. तुमकां कोण तरी पोसतात आनी तेजे थ्रू तुमी अशें करतात. आनी खरेंच म्हाका बरें दिसोंक ना. आनी हांव मागता की बेगीन तो रिकवर जावनी. तेजे फॅमिलीक मातशें देवा कडेन मागता तेंकां शक्ती दिवनी. आनी गव्हर्मेंटा कडेन मागता, स्पेशल CM प्रमोद सावंता कडेन, पळय येल्ले दिसा क्रायम वाडता अशें डायलॉग म्हणनाका की भिवपाची गरज ना. मातशें लक्ष दिवपाची गरज आसा.
आनी पुलिसांनी मातशें पॉलिटिक्साक हांकां इंटरफियर तेंचे इंडिपेंडंटली मातशें कितें तरी रॉंग त्या रॉंगांक हें करा, रॉंग ते रॉंग म्हणात, खंयच्या प्रेशराच्या अंडर काम करनाकात. व्हडले हांकां म्हणटा SP DGP आहा तांकां की आतां पळय फुटेजी क्लियर कळटा. एक्चुअली आतां म्हाका दिसता 4-5 वरांनी तांकां धरूंक जाय. आनी म्हाका म्हणटा जर हेंचे अरेस्ट बीन हेंचो जायना न्हय 24 वरां भितर जाल्यार हेतून कोण तरी पॉलिटिकल इंटरफियरन्स आहा म्हणून हें केलं पर्पजली करपाक लायला अशें दिसतलें. हांवूच न्हू हे लोकूच म्हणटा, हांगाले आमचे जाल्यार सगळे जाण म्हणटात, जितके फोन येयले म्हापसा आसलो सगळे त्याच उलयतात की आतां सगळ्या डिपेंड आहा CM कित्याक होम मिनिस्ट्री तेजेच कडेन आहा. आनी मागता तेणी स्टेटमेंटूय दिला. पळोवया आतां 24 वरां भितर कितें जाता तें. आनी हांवें अशे थोडेशे व्हिडियोज पळयले, हसतात तेजेर हसपाक लागलेले आहात. आयज तेच्या वांगडा घडला पळय तुमच्या वांगडा घडोंक शकता. आदल्या टायमार न्हू ते कसलोय तुमचो पर्सनल कितें आहा न्हू ते हांगासर हें करूं नाकात. आनी मागता हें कोणा वांगडा घडपाचें न्हू. आनी पळोवया गव्हर्मेंट कितें करता तेजे फुडें.